नमस्कार. म्हजें नांव समीर शाबी गडेकार. गोंयांत भरपूर नाटकां जातात आनी कमर्शियल लेवलाचेर थोडी नाटकां इतली बरी आसतात की ती प्रत्येक प्रेक्षकाक आवडटात आनी ह्या नाटकाचे प्रयोग प्रत्येक गांवांत जावपाक लागतात. अशेंच एक नाटक म्हटल्यार मिस्टर अँड मिसीस दाबोलकार. हें नाटक बरयलां, हें नाटक बसयलां म्हाजो इश्ट आनी गोंयचो नामनेचो असो एक उत्कृश्ट एक्टर, एक उत्कृश्ट डायरेक्टर, एक उत्कृश्ट लेखक बाब सुशांत नायक. हाच्या मार्गदर्शना खाला ह्या नाटकाचें डायरेक्शनूय जालां आनी वचत थंयसर ह्या नाटकाक वाव मेळत गेला आनी ह्या नाटकाचें पयलें नाटक आसा ह्या सिजनाचें जाचे 100 प्रयोग बेगींतले बेगीन जाले. ह्या नाटकान कॉमेडी आसा आनी कॉमेडी बरोबरूच एक मॅसेज आसा, जी मॅसेज प्रत्येक प्रेक्षक आपल्या वांगडा घेवन वयतात. ह्या नाटकान म्हजो इश्ट सचिन आसा, तशेंच म्हाजी एक इश्टीण आसा जाच्या वांगडा हांवेनूय म्हाज्या नाटकांनी काम केल्लें बाय नम्रता. खरेंच हांव ह्या म्हाज्या दोनूय उत्कृश्ट कलाकारांक परबीं भेटयतां. ह्या नाटकाचो निमाणो जो प्रयोग आसा तो 28 मेक राजीव कला मंदिर हांगासर जातलो सांजेच्या 7:30 वरांचेर. ह्या नाटकाच्यो ज्यो टिकेट्स आसा त्यो सगळ्यो कावंटराचेर राजीव कला मंदिराच्या अवेलेबल आसा. म्हाजी विनंती आसा सगळे जे रसीक प्रेक्षक आसा तांचे कडेन की मुजरत तुमी हें नाटक पळोवचें, कारण हें नाटकूच न्हू एका कलाकाराची तळमळ आसा, एका कलाकाराची लोकां मेरेन पावोवपाची ताच्या भितरली एक कला आसा. अवश्य ह्या नाटकाचो आस्वाद घेयात. 28 मेक राजीव कला मंदिर फोंड्यां हें नाटक तुमी पळोवचें. ह्या नाटकाच्यो टिकेट्सूय अवेलेबल आसा. टिकेट काडच्यो आनी ह्या नाटकाचो आस्वाद घेवचो. आनी पुराय टिमीक मिस्टर अँड मिसीस दाबोलकार तुमकां सगळ्यांक भरभरून यश आवडेता, परबीं भेटयता आनी फुडले जे तुमचे फुडें वाटचाल आसतली तांकां तुमकां हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा. देव बरें करूं.